like, subscribe and get notified. Ex-Congress General Secretary Khemlo Sawant has said if incumbent GPCC President Amit Patkar continues in office till the next assembly election, then Congress candidates will not win a single seat. He alleged that Patkar does not allow any congressman to do work anywhere, especially in Sankoelim constituency. So he is planning to launch Sankhli Yuva Morcha without leaving the Congress. Sawant said that this is already been told to the Congress national representatives. सध्या तुका खबर आसतली काँग्रेसची परिस्थिती कितें सध्या जाल्ली आसा जो आमचो अध्यक्ष आसा तो खंयसरूच कोणाक कामू करून दिना पार्टी वायज आनी सांखळी मतदारसंघांत तर पार्टीचें काम तर सध्या झिरो आसा आनी ऑल गोवान पळयल्यार तुमी पळयल्लें आसतलें की तशें जशें जाय तशें काम सध्या चल्लेलें ना. हांवें हें केलें की सांखळी युवा मोर्चा म्हणून स्थापन करची म्हणून एक संस्था कशी आनी त्या संस्थे मार्फत भुरग्यांक घेवन फुडें लोकांच्या पर्यंत पोचपाक म्हणजे गांवागांवांत भोंवन लोकांची कितें समस्या आसा हें करपाक एक हें करपाक येतलें आसा एक संस्था घडोवन म्हणजे सांखळी युवा मोर्चा म्हणून फुडल्या म्हयन्याच्यान आमी त्या संस्थेच्या अंडर सगळें काम करपाक हें केल्लें आसा. संस्था रजिस्टर करपाक येतली आनी तेज्या मार्फत लोकां पर्यंत वचपाक येतलें आसा. पार्टीक लॉस करून न्हू काँग्रेस पार्टी म्हणजे पार्टीचें काम आतां पळय पार्टीन कितें केलें फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं एक पार्टीन आमचे की सांखळी मतदारसंघाची एक मिटींग घेतली आनी न्यू कमिटी काडची म्हणून एक आमचो थंय नेमलो एकट्यान की एक सेक्रेटरी हें म्हणून इन्चार्ज म्हणून आनी ते पार्टीचे जे अंकुश कामतीक तो अध्यक्ष केलो. आयज मेरेन तेका एपॉयंटमेंटूच ना आनी पार्टीचें कामूय सद्या थंयसर कांय चल्लेलें ना. कोण ओपोजिटू कांय उलयना आनी कसलेंच काम हें केलें कामूच करिना. एक सेकंड गोश्ट हो जो आमचो अध्यक्ष जो अमित पाटकर म्हणून तो अमित पाटकर कोणाक कामूय करून दिना. सद्या परिस्थिती काँग्रेसची अशी आसा की 2027च्या इलेक्शनाची परिस्थिती बिकट आसा काँग्रेस पार्टीची. सांखळी मतदारसंघांत तर तेजे पेक्षा बिकट आसा कित्याक कारण विधानसभेक आमकां 11,600 मतां पडलेली आनी लोकसभेक हे आमकां 3,600चेर आमी उरले. तेजेर दखल सुद्दां कोणी घेतलेली ना की 3,600चेर कित्याक पावले काय म्हणून इन्चार्ज येता तेंच्यांनी दखल घेवंक ना. कोणी ठाकरेनूय दखल घेवंक ना आनी आमचे अंजली ताईन मॅडमीन दखल घेवंक ना की बाबा आतां कित्याक कमी जाली काय म्हणून आनी कामूय जावना. आतां त्या खातीर कितें ह्या मार्फत जे सांखळी युवा मोर्चाच्या मार्फत सगळे आमचे काँग्रेस पक्षाचे घेवन बाकीचे जे कोण जे भायर विरकडलेले आसा जेंकां BJP नाका पण तांकां काँग्रेस पार्टी म्हणून काम करपाक ते भियेता तांकां घेवन हें काम फुडें व्हरपाचें हांवें ठरयिल्लें आसा. आनी म्हाका बाकीचे जे ऑपोजिशनाचे जे बाकीचे जे हे आसा आमदार तांकां तेंचो सपोर्ट आसा की तूं काम कर तूं काँग्रेस सोडटा ना पक्ष सोडून काम करपाचें ना पण पक्षाचें काम जायना म्हणून ही आमी नीव हें करता. पूण तुमचे निंबाळकर किंवा माणिकराव ठाकरे हांगा वारंवार गोंयांत येतात. तुमी पर्सनली भेट घेवन तांकां केन्ना सांगूंक तांकां सगळें हांवें स्वता भेट घेवन आमी सगळ्यांनी सांगलें ताका मिटिंगेक सुद्दां आमी सांगलें सगळ्यांनी सिंगल जेन्ना आमकां आपयल्ले जे उमेदवार आमी उबे रावले 2022 तांकां आमकां सिंगल आपण विचारलें कशें कितें आमी सांगलें तांकां सगळ्यांनी की पयलीं हेका काडा अध्यक्षा आनी मागीर पार्टीचें तुमी काम पळया म्हणून. जो पर्यंत अध्यक्षाक काडचो ना तो पर्यंत पार्टीचें काम करपाकूय कोण वचना आनी कामूय जायना. ही गोश्ट पळय सांखळी मतदारसंघानूच ती येयल्ली निंबाळकर थंयसर आमी तिका तेंच सांगलें सगळ्यांनी जास्त आमचे जे लोक कार्यकर्ते आसले त्या कार्यकर्त्यांनी हें सांगलें की हो जो अध्यक्ष आसा जर कामाची गती जायना म्हणून आनी जर 2027च्या इलेक्शनान काँग्रेस पक्षाक जर 20च्या वयर सीट गावूंक जाय म्हणजे काँग्रेस पक्षाक सीट येवंक जाय जाल्यार हेका काडचो पडटलो. नाजाल्यार म्हाज्या हेज्या प्रमाणे तरी काँग्रेस सीट 2027 हो उरलो जाल्यार 0चेर येवपाची शक्यता सुद्दां आसा.